फोंडेच्या पेंवपा तळयेची दुरुस्ती करपाचो वावर निमणो चालू जालो. फाटल्या कांय दिसा सावन ह्या पेंवपा तळयेंतल्या उदकाची गळती जाताली. ही गळती खंयच्यान जाता हें सोदून काडूंक सुमार 1.5-2 म्हयने लागले. सद्याक दुरुस्तीचो वावर चालू केला आनी फुडल्या 8 दिसा भितर तो पुराय करतले अशें वरिश्ठ अभियंते दीपक लोटलीकार हांणी सांगले. हे पेंवपा तळयेक 4-5 सुवातींनी गळटी लागपाची शक्यताय आशिल्ल्यान सगळे कडेन तपासणी करची पडली. ते खातीर दुरुस्ती करूंक थोडो भोव कळाव जालो अशें लोटलीकार हांणी सांगलें. मात फुडल्या 8 दिसां भितर ही पेंवपा तळी भौसा खातीर उक्ती करतले म्हणपाचेंय तांणी सांगलें. स्विमींग पुलाचे लिकेजीस डिटेक्ट करपाक आमकां डिले जालो, कारण हांगा 4-5 पॉसिबिलिटीज आशिल्ल्यो लिकेजीस डिटेक्ट जावपाच्यो. सो एक लिकेज डिटेक्ट जावपाक आमकां वेळ जालो, कारण पयलीं आमी शेल चॅक केलें, शेलाक कांय आमकां लिकेजीस फायंड आवट जाले नात. मागीर हांगा ड्रेन वाल्व्स आसात, तेतूंतल्यान लिकेजीस जावपाची पॉसिबिलिटी आसा. ताका कारण तेजे कारण आमी पयलीं पूल फूल भरलो, भरून ऑलमोस्ट 48 आवर्स आमी ऑब्जर्वेशनाक 4 ड्रेन वॉल्स आसात ताका. म्हणटकच ऑलवेज ऑलमोस्ट 48 आवर्स आमी स्विमींग पूल ऑब्जर्वेशनाक दवरताले. म्हणजे 4 वॉल्व आमकां ड्रेन वॉल्व चॅक करपाक ऑलमोस्ट अबावट 15 दीस गेले, 15-22 दीस गेले. मागीर आमी शेल चॅक केले, शेलाक आमकां कांयच लिकेज मेळ्ळी ना. मागीर आमी इनलेट्स आसात ताका, नोजल्स आसात ताका, ते टॅस्टिंगाक घातले. ताकाय तशेंच नोजल्स हांगा 10 वॉल्व्स हे तेजे इनलायन 10s आसात. ताका लागून आमकां एक लायन चॅक करपाक ऑलमोस्ट अबावट 4-4 दीस तरी वताले, कित्याक फिलींग करप परतें एम्टी करप, हाका लागून आमचे 4-4 दीस एक नोजल्साक, म्हणजे ऑलमोस्ट अबावट 40 days ताका गेले आमकां. आनी लास्ट आमी नोजल्सांतल्यान, इनलेट नोजल्सांतल्यान लिकेज डिटेक्ट केली आनी ती लिकेज आतां ऑलमोस्ट प्लग केल्या आमी आनी आतां परतो पूल फील केला आनी ऑलमोस्ट आनी 8 दिसांनी आमी पूल रिओपन करपाचे आसात पब्लिकाक. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.